मडकई येथील नवदुर्गा मंदिराच्या मूर्ती बदलण्याचा विषय सध्या न्यायालयात आहे. तत्पूर्वी मडकईच्या ग्रामस्थांनी मूर्ती न बदलण्यासाठी व महाजन कायदा बरखास्त करण्यासाठी एक दिवसीय उपोषण करण्याचा निर्णय घेतलाय. याबाबतची माहिती नवदुर्गा प्रतिष्ठानच्या शैलेश पणजीकर यांनी पत्रकार परिषदेत दिली. पोर्तुगीजकालीन महाजन कायदा बरखास्त करावा तसेच महाजनांची कमिटीही काढून त्या ठिकाणी ग्रामस्थांची कमिटी नेमावी अशी मागणीही पणजीकर यांनी यावेळी केली. जी प्राचीन मूर्ती 800 वर्ष कदंबकालीन मूर्ती ती बदलपाचो विषय तेजे वयल्यान मुद्दो आसा. आमी दोन केसी कोर्टान घातलेल्यो. एक केस म्हणल्यार ती जी प्राचीन मूर्ती आहा ती तशीच दवरपाची आनी दुसरी केस आहा ती चालू आसा ती हे देवळां की सार्वजनीक की प्रायवेट आमी ती केस चालू आसा. आमी सगळे डॉक्युमेंट दिल्ले आसा प्रतिश्ठानां आनी आजून जे महाजन आसा कमिटी तेंच्यांनी कसले डॉक्युमेंट दिवना. आनी ते फक्त आतां नासता ते फक्त जो पुर्तुगीजकालीन महाजन एक्ट आसा त्या एक्टा अंडर ते नासता आनी कॉम्प्रोमीज. सो आमी पयलीं दोन ठराव घेतलेले 10 जुलयाक ग्राम पंचायत हॉलान मिटींग घेतलेली प्रतिश्ठानान आनी ते ठराव सगळ्या गव्हर्नर CM सगळ्या आमदारांक धाडलेले आनी तो असेंब्लीन आमचो प्रस्न काडचो असो आसलेलो. तो म्हणजे एक जी कमिटी आसा तेंच्यांनी हुकूमशाही दडपशाही आनी कितें ते जाय ते करता मनमानी हें केल्या आनी ते खंय तरी कमी ठरल्या. तेंच्यांनी 6 महिने जाले देवीचें कार्य बंद केलां म्हणून ती बेगींतल्या बेगीन सरकारान कमिटी बरखास्त करची आनी ग्रामस्थाची नेवी कमिटी काडची ते करून देवीचें कार्य सुरळीत वयतलें. दुसरें आसलेलो आमचो ठराव जो महाजन एक्ट आसा पुर्तुगीजकालीन कॅथोलीक महाजन एक्ट आसा 138 वर्सांचो तो स्क्रॅप करचो आनी जो गोंया भायर अख्ख्या इंडियेन हिंदू उपासना आनी मुर्ती संवर्धन कायदो आसा तो गोंयानूय लावचो आनी सगळ्या जी प्राचीन मुर्ती आसा प्राचीन देवळां आसा ती तशीच सरकारान संरक्षण करून दवरची असो आमचो मुद्दो आसलेलो. माननीय CM मुख्यमंत्र्यान विधानसभेक प्रस्न काडलो म्हणजे आमकां जाय तसो तेजें उत्तर मेळ्ळें ना. आमकां जाय तशें आजून ठरावूय आमचे पास जाल्ले ना म्हणून आमी एक दिसाचें उपोशण करपाक चिंतला. आमी प्रत्येक गांवान गांवान प्रत्येक जे नवदुर्गेचे कुळावी सेवेकरी भावीक भक्तगण हांकां सगळ्यांक मेळ्ळे अख्ख्या गोंयान तेंच्यांनी आमकां भरघोस म्हणजे पाठिंबा दिला तुमी उपोशण करा आमी तुमकां साथ दितले. उपोशण करपाचो मुद्दो म्हणजे कित्याक जो आमचे दोन ठराव आसा ते बेगींतल्या बेगीन सरकारान मान्य करूंक जाय. मुखार तेंची गरजूच ना. लोकांच्या मदीं आतां तेंचो विश्वास केला आनी हे महाजन नाकात म्हणटा. आतां महाजनाची गरजूच ना. ग्रामस्थाचीच सेवा आनी ह्या देवळान अशें आसा की ग्रामस्थ नाल्यार सेवा उरता नवदुर्गेची महाजन ही नाल्यार कसलीच सेवा उरना. म्हणजे हे पयलींच्यान देवूळ आसा ते आमच्या लोकांचेच ग्रामस्थाचे कुळावी सेवेकरी भावीक हेंचेच देवूळ आसा महाजनाचे देवूळ न्हय. महाजनीन हे ताब्यान घेतला आनी त्याच खातीर तेंकां मुर्ती चेंज करूंक जाय आसली. उद्देश हा मुर्तीचो वच. तेंचे कडेन एकूय डॉक्युमेंट ना मुर्ती केन्नाची देवूळ केन्ना स्थापन जाला म्हूण त्या खातीर तेंकां ती मुर्ती चेंज करून हे फक्त आपल्याचें देवूळ आनी हेजो हक्क दाखोवपाक तेंकां ते मुर्ती चेंज करपाक जाय. GOTV साठी संदीप पालकर.